हांव वेल्लीसान कदंबाचेर हांव 45 किलोमीटर सावर्डे येता। सावर्डेच्यान हांव मागीर राज मोटरा हितून शिकपा वयता गाडी। 10क हांव पावता हांगा। 10क मागीर टायमींग शिकपाचो म्हणून हांव सकाळ फुडें कदंबाचेर येता 7क। पयलीं आमगे ट्रक आसले तेन्ना ड्रायव्हर आसले आमचे कडेन। आमकां गरज पडनासली म्हाका गाडी चलोवपाक। ट्रक विकले आनी आतां चेडे खंय खंय रावता पळय सर्विशे लागून म्हणटकीर गाडी तांकां टायम मेळना म्हाका शिकोवपाक। आनी म्हाका आतां गाडयेची गरज आसा। म्हागे एक गाडी आसा 4 व्हिलर म्हणल्यार ती परत दुसऱ्या सांगची पडटा म्हाका, मातशी स्टार्ट मारा रे, मातशी चलया रे म्हणून हांव तेका शिकपा सोदता गाडी। जर आपूण शिकले जाल्यार ती आपल्या चलोवपाक मेळटा, गाडी घट जावपा पावना म्हणून हांव शिकपा येयला आतां। थोडे लोक कितें म्हणटा आतां जाणटेपणान तुका गाडी कित्याक शिकपाक जायी, तुजे कडेन जातली म्हणटा। पूण हांव ट्राय करून पळयता, जमली तर जमली। शिकपा म्हाका उमेद आसा न्हू। आनी दुसरी म्हणल्यार म्हागे गाडी आसा, म्हाका ती चलोवपा जायी। दुसऱ्या वांगडा म्हाका चलोवपा नाका म्हणल्यार दुसऱ्या पांय पडची पडटा म्हाजी, स्टार्ट मार रे चलय रे म्हणून हांव ती ट्राय करता। तशेंच बाकीच्या बायलांक शिकचें अशी म्हाजी इच्छा आसा। चेड्या लर्निंग काडटना तो गेल्लो थंय, सायबा बी सांगलें न्ही तेगे लर्निंग काडून दी म्हणून। आनी दुसरी म्हणल्यार सून सुद्दां म्हागे व्हडली सांगता की शिक आई म्हणून। बाकी सगळें सांगता म्हाका शिक म्हणून। म्हाका तेंचे हेल्प आसा, हेल्प करता ते म्हाका। म्हागे घोव गेले आतां 10 वर्सां जालीं। तेन्ना म्हाका गरज पडनासली शिकपा, ड्रायव्हर आसले, घोव चलयतालो तेन्ना। आतां कोण ना म्हणून हांव चलोवपा शिकता। हांव सकाळीं 5 उठ्ठा, च्या करता, शीत करता, रातचो रोस करून दवरता आनी सकाळीं कदंबाचेर वयता हांव 7च्या आनी 2:30 परत पावता सावर्डेच्यान हांगा। 2:45 पर्यंत जेवता हांव, मागीर दुसरी कामां वयता। जेवले मागीर हांव सुपाऱ्या झाडां आहा आमगेली तितूं वयता, उदक लावपाक, निवळ करपाक। काजू आसा थंय वयता। लक्ष्मी तिगे नांव, ती आमची जितून आसा तिका 70 वर्सां जाली कडेन आसा। ती शिकता, तिका शिकता म्हणल्यार ती आमकां बरी दिसता, शिकली ती। आनी अशीच आमकां शिकोवन आनी ती शिकता तशीच आमकां बरें दिसोन। आनी केन्ना तरी ती आमकां चल्या व्हरतली, आमकां तिणी सांगलें आपूण शिकपाक वयता, 1 म्हयन्या हें करून आपूण शिकता आनी जायना जाल्यार आपूण परत वयता अशें म्हण सांगलें न्ही। आनी आतां ती बरे भशेन शिकपाची आनी तशेंच आमकां बी मातशें शिकून दिसता, बरें दिसलें। खंय तरी मेळ्ळें आमकां बी मातशें ती खंय मेळ्ळें हात दाखोवन हाडूं। एक उमेद जाता। आई म्हणजे आतां 70 वर्साची आसा आनी तिका आतां नात्र जाल्ली, आजी जाल्ली आसा ती। पूण ह्या वयाचेर वेल्ल्या सारक्या अशा खेडवळ आनी ग्रामीण भागांतल्यान आयिल्ली बायल आसून सुद्दां तिका ह्या वयाचेर जेन्ना गाडी शिकपाची उमेद येयली तेन्ना म्हाकाय बरें दिसलें। आनी हांव म्हणलें आई शिक तूं, कारण आमचे कडेन ऑलरेडी तिची एक गाडी आसाच ऑलरेडी आनी तिका चलोवपाक आमकां ड्रायव्हर सोदचो पडटा। कारण वेल्ल्या सायडच्यान मडगांव येवप, हॉस्पिटलां सावर्ड्या येवप जाल्यार कोण तरी ड्रायव्हर जाय पडटा। सो अशा वेळार ती म्हणपा लागली हेका सांग तेका सांग अशें सांगचें पडटा। त्या पेक्षा ती म्हणपा लागली आपुणूच ड्रायव्हिंग कित्याक शिकचें न्ही ह्या वयाचेर। सो ती आतां सकाळीं उठून त्या ग्रामीण भागांतल्यान सावर्ड्या सारक्याक एक 35 किलोमिटराचेर 40 किलोमिटराचेर ती ट्रॅव्हलिंग करता आनी हांगा येवन शिकून परत ती 3 पर्यंत ती थंय पावता। तो म्हाका खूब बरें दिसलें आनी आमी सगळ्यांनी तिका म्हणलें की तूं चल शिकून घे, सपोर्ट आसा तुका आमचो सगळ्यांचो। आनी बाकी आतां तुमी 3 जाण भाव, सो बाकीचे कशे सपोर्ट करता तिका? हय, आमी सगळे सपोर्ट करता कारण आमकां खूब उमेद जाली की ह्या वयार जेन्ना ती सेल्फ, कारण कशें आसा सिनियर सिटीजन जितले आपले सेल्फ डिपेंडंट जातले
तितलेच तांकां कोणाचेर डिपेंड रावपाची गरज ना. भुरग्यांचेर जालें, सुनेचेर जालें, नातराचेर जालें. ही एक बरी गजाल आसा की तांकां आयज ज्या पद्दतीन सरकार सुद्दां मोटिवेट करता मोबायल चलोवपाक आसतले किंवा आपले कितें कामां आसा ती ऑनलायन करपाची आसत जाल्यार अशी जितली ती आपली सेल्फ डिपेंडंट जाता तितली ही बरी गजाल आसा. म्हणून हांवें तिका पूर्ण म्हाजे कडल्यान सपोर्ट केलो